सुवातेर हांगा येवपाक म्हाका उशीर जालो ताजे बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. आज हांगा भोमानेस्त एदुआर्द फालेरो बाब आसात, आमचे तोमाजीन बाब कार्दोज, आमची कला अकॅडमीची director of western music Teresa Figueiredo आनीक आमचो फ्रांसीस रोद्रिगीश आनी तुमी सगळे जाण ताजे ज्याच्या मोगान आनी ज्या संगिताच्या मोगान आयल्या त्या भावानो आनी भयणानो, हांव भितर हें चल्लां म्हणटकीच एक फावट म्हजी मातशी हजेर लावया म्हणून आयिल्लो. हांगा येवन म्हाका उलोवपा लायतलें बी म्हाका कांय खबर नाशिल्लें, पूण एक बरी खबर, हांव ह्या कला अकादमींत वर्सूयभर ह्या ब्लॅक बॉक्सांत वेगवेगळे तरेक तरेच्यो कार्यावळी हांगा जाता आनी ह्या कार्यावळींनी म्युजिकाची कार्यावळ आसता, नाटकाची आसता, साहित्याची आसता, तरेकवार कार्यावळी आसतात आनी त्या कार्यावळींनी फुडें बसपी ऑडियन्स सदां वेगवेगळे आसतात. ते पळोवपाक आमकां सदां खूब खोस भोगता. आयचे सगळे चेहरे हे सदांचे न्ही, सदांचे संवकळीचे न्ही, सगळे वेगळे आनी सगळ्यांच्या चेहऱ्याचेर एक बरी हें दिसता आनंद. तो तो दोन गजालींचो, एक जो आसा तो आमच्या म्युजीक जी ट्रेडिशन आसा, आमची हेरिटेज आसा ताजे बद्दलचो, आनी दुसरो जो आसा तो ह्या कलाकारा बद्दलचो. हें दोनी हें हांव पळयतां, म्हाका खूब बरें दिसता. गोंयचें नांव हें सगळे लोकांनी व्हड केलां आनी ज्या लोकांनी व्हड केलां तांची कर्तबगारी जी आसा, तांचें कर्तृत्व जें आसा तें सगळ्या जगार पावलां. पूण जगार पावले तरी आमी मात गोंयकार कांय जाणां खबर नासतना आशिल्ल्या सारके रावतात. तर तांकां परतून एक फावट जागी करपाचें, तांच्या कर्तृत्वाचें परत एक फावट प्रोजेक्शन करपाचें आनी तांचो एक इतिहासांक नोंद करून दवरपाची अशी एक कार्यावळ. जेन्ना ते आमकां एप्रोच जाले तेन्ना आमच्या दोतोर फालेरोनी बी सांगलें आमकां, आमचो की जात जाल्यार ह्या हाका कितें मदत जात जाल्यार करात म्हणून. हांव इतलें सांगपाक सोदतां, कला अकादमीची, कला अकादमी मदें येदें व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर सरकारान तयार करून दवरलां आनी ताजो वापर सगळ्या लोकांनी करचो अशे पद्दतीचो आमचो यत्न आसा. म्हणून हें सगळें आशिल्लें तें जर सगळें हांगा थांबोवन दवरलें, कोणाक मेळ्ळें ना तर ताजो कांय उपयोग ना. म्हणटकीर हांगा इतलें सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ताजो चडांत चड लोकांक फायदो जावचो, चडांत चड लोकांक ताजो लाभ मेळचो हाजे दृश्टीन जे जे कितें ल्हान व्हड उपक्रम येतले, प्रोग्राम्स येतले ताजे खातीर कला अकादमी सदांच तुमकां सपोर्ट आसतलो इतलें सांगपाक सोदतां. आनी म्हाका ह्या इल्ल्याशा हातूंत सहभागी जावपाक हांगा संद दिली ताजे बद्दल आभार मानता आनी हांकां उपाट यश फुडल्या सगळ्या आपल्या आयुश्यांत फुडल्या कर्तबगारीन तांच्या एंडेवरांक मेळूं इतलें देवा कडेन मागता आनी तुमचेय आभार मानून दोन उतरां सोंपयता.